जेन्ना राजकारण्याक कसली गोष्ट करपाची आसा आनी ती इम्पॉसिबल आसा जाल्यार तरी सुद्धा ते करतात आनी राजकारण्याक केन्नाय जी कसली गोष्ट करपाची ना आनी ती पॉसिबल आसा लोकांच्या भलायकी खातीर आसा जाल्यार ते खंय तरी कशे तरी ते करनासतना रावतात. ती जावं IIT प्रोजेक्ट जावं या बाकीच्या गोंयांक येवपी कसले प्रोजेक्ट जावं. आतां पळयतात की हे जे प्रोजेक्ट येतात तेन्ना जे लोकांच्या दारांक वयता, प्रेस कॉन्फरन्सीक येतात आनी लोकांक खंय तरी कन्विन्स करतात आनी जे प्रोजेक्ट जे गोष्टी नाकात तांकां ते केअर सुद्धा करनात. आतां हांव आसा कश्टी गांवांक आनी कश्टी गांवांक जी सरकारी प्राथमीक शाळा आसा ते शाळेक ना लायट आसा ना उदकाची सोय आसा. ही शाळा जी आसा 1963 बांदलेली शाळा आनी काही वर्सां हे शाळेक लायटीचें कनेक्शन दिलें पूण आतां 15 ते 16 वर्सां जाली हे शाळेक अजून पर्यंत जे पयलीं कट केल्ले कनेक्शन ते अजून पर्यंत दिलें ना आनी जी शाळेक शिकपी भुरगीं आसात ती तशीच हे शाळेक शिकता